रोड बरो हा रे रोड कसा डान्सिंग रोड डान्सिंग सेकंड गोवा यूट्यूब चॅनल आता कुचेले टू करासवाडा रोड ज्या दिसा एक व्हिडिओ केलेलो उदीक भरता वर्साचेच म्हणून आणि आता खूब कडेन हांव दाखयता वर्साचेच वार्षिक जाल्लेले आहा तशें हांगासरूय वर्साचेच 6 म्हयन्या पयलीं आमी व्हिडिओ केलो हांगासर अशेंच जाल्लें म्हणून मागीर ते टेम्पररी कितें काम केलें आनी आतां वर्स जाल्लेलें आहा इतलें वर्स जालां की 2 व्हिलर तर चलोवंकूच शक्य ना आनी पावस पडल्यार त्या दिसा हांव येयलोलो पयल्या पावसान कळत ना आनी लोक कितलेच पडटा हांगासर आतां पळय लोकांक कितें जाता तें हो तो रोड आहा हो रोड इतलो बिजी आहा एअरपोर्टाच्या गाडयो एवढ्यान येता वयता सगळें पळय कितें आहा तें लोकांक गाडयो चलोवंक मेळना म्हापशान म्हाका दिसता सद्या सगळ्यांक वर्स रोड हो जाल्लो दिसता कितें हेजेर कोणूच लक्ष दिना हेजेर एक्चुअली काम करून घेवंक जाल्यार पयलें पावस पडच्या पयलीं म्हापशान कितलेच रस्ते आहाय उरलेले हे म्हापशानूच पडटा करूंक ना थंय सोडलेले रस्ते आतां आनी वर्स जाल्लेले आहा आतां सद्या 2 दीस जाले हेवी पावस पडटा आनीकूय होणके पडटले हेजेर फास्ट रिपेरिंग जावंक जाय आतां टेम्पररी जातले एक्चुअली हेजेर व्हड मिस रोड जावंक जाय हो संतोष हे आतां कितले म्हयने हे आहा ते आता पावस सुरू जाल्ल्याक अशेंच जाला म्हणजे कितें जालें सांगता शेखर सगळ्यान पयलीं गेल्या फावटी आमी व्हिडिओ घातिल्लो तेन्ना ते पॅचीस हाडून हांगा मारले डांबराचे पॅचीस मारले आनी तेज्या उपरांत जो पावस येता तो वयल्यान जो लोड येता पावसाचो हांगा ड्रेनेज नासल्या कारणान कितें जाता सगळो उदक रोडा वयल्यान येता आनी रोडा वयल्यान उदक येयल्या कारणान हे सगळे पॅचीस जे मारलेले पळय ते सगळे निखाळे आनी त्या दीस फाटल्या दिसांनी म्हाका दिसता एक 8 दीस पयलीं हांगा हाडून माती मारतात ते म्हणजे तांकां इतलें कळना की आतां बाबा उदक येयल्यावर माती तुजी खंय उरतली ह्या रस्त्याक हांगा आमी पळयता फुड्यान हांव आसता कितलेशे लोक पडटात आपले आपूण ते कितें पडले म्हणटकूच थोडे चड इंजर्ड जाला जाल्यार ताका आमी हॉस्पिटलान व्हरूंक शकता ते आपले आपूण उठतात आनी गाडी घेवन वयता एकदाचे गाडयो कोणाच्यो बंद पडल्यो कितें जालें हांगा म्हणके असलें पडलां आमचे प्रशासनाचे कांयच हांगा लक्ष लागना आमचो कावन्सिलरूय हांगा लक्ष दिना तितलो आनी पळोवंक शकता हेच हांगाच न्हय तशेंच फुडें अशेंच जाल्लें आसा कारण हे जालात हे सारकें मेजर रोड नॅरो असल्या कारणान कितें जाता गाडयो ज्यो येता सगळो ब्लॉक जाता हांगा आनी सगळे आमकांय त्रास जाता गाडी भायर काडटलो जाल्यार काडूंक मेळना असो हो परिस्थिती सद्या ह्या रोडाची जाल्ली आसा पळोवंक शकता कितले स्लो गेले कितें केलें आनी पावस येयलो ते सगळे भरलेले आसता म्हणजे वणके दिश्टी पडना लोकांक लोक वणक्यान घालता थंयच पडटा सेम तुका आतां पावस ना तरी तेका वणको कितलो डीप आहा तो पण जेन्ना पावस येयलो न्हय तो वणको कितलो डीप आसा पळय ते लक्षात येना लोक सरळ गाडी घेवन येता आनी ते वणक्यान घालता आनी पडटात सो म्हाका दिसता इतलोच पॅच जो आसा पळय एटलिस्ट तेंच्यांनी ह्या पॅचाक न्हय जर पेवल्स बी घालत न्हय जाल्यार ते पॉसिबल जातले अशें दिसता पेवल्स जर घातले न्हय इतल्याच कुडक्याक जाल्यार पॉसिबल जातले पण तेंच्यांनी लक्ष दिवंक जाय कारण शेखर तूं म्हाका दिसता तूं जितले लक्ष रोडाचे म्हाका दिसता सरकाराचे इतले हे ना लक्षय ना खंय कितें चल्लां ते आनी हो जो तुमचो रोड आहा आतां हो रोड म्हाका दिसता इतलो बिजी आहा सगळो हायवेक तेकता न्हू ना आतां मोपा जाल्ल्याक मोपा एअरपोर्ट जाल्ल्याक कितें जाता सगळे मोपाचे जे पॅसेंजर जावं कितें आसा पळय तांकां होच रोड दाखयता नेविगेशनाचे आनी ह्याच रोडाचो ते वापर करतात मोरजे शिवोले थंय वचपाक सो हो एकदम रोड बिजी जालो पयलीं इतलो बिजी नासलो पण आतां खूब बिजी जाला पूण म्हाका दिसता सरकारान मातशें हेजेर कितें तरी तोडगो काडचो तात्पुरतो तरी एक फातर तरी मारून कितें तरी सद्या हांव म्हणटा जर तुम्ही पॅचर मशीन हाडला इतले हे हाडला ते हाडला म्हणटा जाल्यार ते खंय तरी हांगा तेजो वापर जावचो आनी तशेंच फुडें जे उदीक भरता वर्साचेच पळय आतां 4 वर्सां हांव तेजे व्हिडिओ करता बरोबर आसा ते आतां कोणूच कांय कित्याक करिनाका म्हणटा आतां उदक भरता आनी कितें जाला सगळो वयलो जो लोड आसा पळय तो सकयल येता पावस मोठो पावस जालो सगळो लोड सकयल येता आनी प्रॉपर ड्रेनेज ना तेका ड्रेनेज ना जी ड्रेनेज आसा पळय थंयच्यान पायप गेला म्हणजे उदकाची पायपलायन आसा म्हणजे ड्रेनेज धाकटी आसा तेका लागून वचपाक टायम लागता तो प्रॉब्लेम आमी समजू शकता पण उदक खूब जाता हे मात सारके गाडी अर्धी गाडी सारकी तुजी बुडटा दोपरभर उदक जाता थंय आनी 2 वर्सां पयलीं हांगासर आमदार येवन गेलोलो तेणी तेन्ना पावणी केल्ली म्हळ्यार मागीर परतें तेच आहा सेम वर्स हे वार्षिक कार्य जाल्लें आसा आमी व्हिडिओ आतां पोरूं घातलेलो म्हणजे म्हाका दिसता तुवेंच केल्लो 5-6 म्हयन्या पयलीं आमी हो व्हिडिओ घातलेलो ह्याच संदर्भान
पण त्यांना मातशें व्हिडिओ घातलो म्हणून पॅच वर्क जालो. पण आयज पळोवंक गेल्यार तुमी आतां पळोवया केन्ना जाता. थँक्यू सारकें. आनी इतलो नेरो रोड हो तुमकां रिक्षावाल्याक खूब त्रास जातालो न्ही हांगा रोडार. ती सांगा तुका रोड पळय जाता वर्सां वायट जाता हे रोड. आमकां गाडी चलोवंक मेळना की हेचेर हेच लक्षच घालना ते. तेंच्यान आतां हेचेर लक्ष घालून हो रोड मातसो बरो करचो. वार्षिक जाला तो वार्षिकूच जाला तो वर्सा हेच ना तेणे बरें लक्ष घालचें हांगा कोण आहा तो पंच हे बरें काम करचें आनी आमकां दिवचें. आतां पळय आतां लोक आतां असले रिक्षावाल्यांक इतले त्रास ते भाडे मारतात. आतां सगळ्यांकूच त्रास जाता म्हणजे आतां खूब जाणांक अशे त्रास जाता. लोक पडटात हांगासर. वार्षिक म्हणटा तशें जाल्लेलें आहा. आतां हे डेली गाडी येता हांगासर येता ते भुरग्यांक घेवन. हे पळय तुका त्रास जायना रे हांगा. भुरग्यांक मातशें हालताच आमकां त्रास जाता भुरग्यांक सकाळचे. आनी हो तो रोड आहा तितून गाडी येता म्हाका दिसता पडटा म्हणून शकता न्हू. हय पडटा त्या भुरग्यांक मातसो मारू लागू शकता एकामेकाक आपडली काय सकाळचे खूपच त्रास जाता. सकाळचे गर्दी असता. आतां पळय आतां भुरग्यांक हाडटा तांकांय त्रास सगळ्यांकूच त्रास जाता. आतां स्कुलाची बस येता हेवटेन आतां इतली ट्रॅफिक कितें म्हणटा तुमी. कितें म्हणटा ह्या खड्ड्यांसून आमी पडली जाल्यार कमर मोडटली मरे आमची. आनी पडटाय बी लोक न्हू. पडटा आनी सरकार कांयच करिना. हय चल. आतां हेजेर एक्चुअली लक्ष दिवपाक गरज. लक्ष न्हू काम करपाची गरज आसलेली पयलीं. आतां न्हू पळय कितें जालां तें आतां पळय हांगासर आतां वयल्यान गाडयो सुटाना. मॅडम हेजेर कितें उलयता तुमी ह्या रस्त्याचेर मातशें. खंय गाडी वता तीच कळना खंयच्या गड्ड्यान पडल्या पळय ती कळ्ळें न्ही. मातशें बेगिनल्या बेगीन कितें करपाक जाय हांगा. उदक आनी अशें उसळटा. आतां पावस ना म्हणून आतां लोकांक कळटा ते होणके. आनी आतां तर पावसान भरात उदीक भरता थंयसर कोणाक कांयच कळना. आनी पळय आतां लोक इतले बेजार आहात लोक. आतां आमी लोकांक स्टॉप करूंक शकना कित्याक आतां दोगां तिगां स्टॉप केले फाटल्यान गाडयो लागतात. इतलो रोड बिजी आतां वरां जालेली आहा दनपारची. आतां 2:30 जाल्यार तरी तर ट्रॅफिक पळय कितली आहा ती सकाळची आनी पळोवच नाका. सकाळची आनी सांजची आतां पळय ते व्हडले व्हडले ट्रक येता सुटाना ट्रक पळय ते. हेवी व्हेकलांक अलाउड ना रोड तरी आसतना हेवी व्हेकल हांगा ट्रॅव्हल करतात. आणि हेवी व्हेकल ही तुम्ही पळोवंक शकता लायन सारखी सकयल आसा तेकोन आसा. आणि खूब प्रॉब्लेम जाता की हेवी व्हेकल गेली ना सगळी लायन तेका तेकता आणि हय लायट्यो वयता. हेजेर कोणाचो कंट्रोल ना. व्हडले व्हडले ट्रक येता हांगासर लायटी उडयतात. हेजेर कितें म्हणटा हेजेर तूं कितें कशें केला रस्ते तुमकां त्रास जाता न्हू. हय खूप त्रास आसा मरे रस्त्याचे. आणि थंय पण आसा मरे फुडें आता आतां लोक आतां प्रत्येक लोक आतां उलोवंक सोदता. म्हण आमी सगळ्यांनी दाखोवंक सोदना कित्याक हांगासर गाडयो उरता म्हणून. ही आतां परिस्थिती जाली रस्त्याची. आतां तुका कितलो त्रास जाता रस्त्याचेर. आता कितलो पळय आता चलतना आता डेली आमी येता हेवटेन वणक्यो घाल्ले पडले आमी थंय हांगासर 2 जाण पडले. आणि हांव राती पडलेलो पण आमकां कोणाक हें दिसांक ना न्हू तें अशें. म्हणजे कोण पळयतलो तेका खबर आहा. कोण पळयता तेका अशें फाटल्यान कोण पडटा तांकां कळना. बायलांक त्या कितले त्रास जाता पळय ते आतां येताना. आतां पळय लोक कितें म्हणटा हे तेंच्यांनी करूंक जाय न्हू तें. आतां कितले जाले खूब दीस जाले. आणि हे वर्सांत वर्स चालूच आहा तें हांगासरूच जाता. वार्षिक चालू आहा ते वार्षिक आतां हें आतां हांगासर चालू आहा रस्त्याचें. तुका त्रास जायना हांगा रोडाचेर. आता त्रास जाता पळय सगळे वणके पडले हांगा फूल. तूं डेली हेवटेन येवपी वचपी डेली सद्दां वयता. मागीर तुका नाका जालें हांगा येवपाक. तशेंच जालेलो. आनीक वाट ना तुका दुसरी वाट आनी दुसरी वाट ना म्हाका हीच वाट. लास्ट म्हाका दिसता रस्तोच बंद करता पडलो दिसता. आनी कितें करता आनी उपाय ना न्हू. उपाय ना. सरकार तर कांय करूंकच तयार ना न्हू. सारकें. कितें जाता पळय आतां. हय वणके चड व्हडले व्हडले पडटा हांगा. हय वर्साचें जालां. वर्सा म्हणजे म्हाका दिसता वर्साक 2-3 फावटी जाता हे. हय सारकें जालें. आमी 5-6 म्हयने पयलीं व्हिडिओ केल्लो हांगासर टेम्पररी काम केलेलें आनी आतां वर्स जालेलें आहा. सारकें. थँक्यू. लोकांक खूब त्रास जाता.
हो आतां सेम रोड आतां हो मातशे फुडें येयला काय हेजी परिस्थिती कितें जाल्या पळय रोडाची ह्या सेम रोड हो सबंद रोड गेल्लो आहा हेज्या फुडें तें उदीक भरता ह्या रोडाची परिस्थिती सगळ्यांक म्हाका नंबर 1 दिसता ही म्हापशान वर्स्ट रोड ह्या सिजनाचो वर्स्ट रोड म्हणटा तो हो दिसता म्हाका मेळ्ळा कित्याक वर्सा वर्सा व्हिडिओ करता रोडांचेर हांव एक रोड आसलो म्हापशान वस कोस्ताच्या घरा कडलो तेजेर व्हिडिओ करून करून लास्ट तो ह्या वर्सा तेंच्यांनी ऑल्ड मिक्स केल्लो आहा आनी हो तो रोड सारको मेन तो इंटरनल रोड भितरलो हो मेन रोड